आमकां लेट नायट पयर एक कॉल येयलो. खंयच्यान कॉल येयलो? आमकां एक आमच्या वाठारांत एक स्क्रॅप यार्ड आसा, थंयच्यान एक आमकां कोणे तरी लोकलान कॉल केलो की स्क्रॅप यार्डाक एक उजो पेटला. सो आमी इमिडिएट टर्न आवट केलो आनी विदीन एक 3 मिनटांनी आमी थंय पावले स्पॉटार. पळयत जाल्यार उजो तसो प्रचंड भयंकर आशिल्लो आनी सायडीन वेहिकल्स बी आशिल्ल्यो. सो आमी इमिडिएट फायर फायटींग स्टार्ट केली आनी एक 10 मिनटां म्हळ्यार आमकां तो आटोक्यान हाडपाक आमकां टायम लागलो. इतलो टायमान आमी ते प्रयत्न करून आटोक्यान हाडलो. कितलो वगत लागलो तुका? एक 10 मिनटांनी आमी तो सगळो उजो पालयलो आनी मागीर तेका हें केलो आमी खोलून काडलें, पळयलो भितर उजो आसा काय ना तो. कितें मटेरियल यूज केले कितें? आमी दोन होजरील यूज केले आनी एक होज. आनी ते मटेरियलाक कसले उजो लागलो? लाकडां ती ते फर्निचराक यूज करता. कसो लागलो तो कळो? कसो लागला तो कळोंक ना, कित्याक सायडीन वायरी आसा वयर खांब्याच्यो, जावं तेजी शॉर्ट सर्कीट जावन मातसो स्पार्क पेटोंक शकता असो अंदाज आसा. कितले सेव केले तुमी? आमी कमी 1-2 लाख सेव केला. आतां ताका लॉस कितें? हय 21,000 लॉस. उजो लागलो तेन्ना म्हाका सुद्दां रातचो देडाक कॉल केलो. वारकणचे आमचे भुरगे आशिल्ले सगळे आनी ते तेंचो वीरभद्र आशिल्लो थंय वारकणे. सो तेन्ना म्हाका रातचो देडाक फोन आयलो अशें जालो आनी ते प्रमाणे त्या भुरग्यांनी रोखडेंच वाड्यावयल्या भुरग्यांनी बी रोखडें फायरा सांगून फायराची गाडी आयली की रोखडें तेणें हें केलो, उजो पालयलो. उजो पालून एक आमी जो सेल केल्लो पार्ट पळय ते सायडीन दावे सायडीच्यान थंयच मातसो उजो लागलो तेंगेलो आनी आमी ताका टायम दिलो मातसो बेगीन जातलें खाली करा म्हणटा कितें आसा कळ्ळें न्ही. ते प्रमाणे तेणें आमकां सांगलां बेगीन वयता म्हणटा कळ्ळें. कितें जाता आमकां आतां बेगीन कितें जाता बरा म्हणटा तें कितें जालां आमी ती ओपन स्पेस डेवलप तरी करपाक पळयता. बेगीन जातलें ना उजोड येवपाचें कळ्ळें. तें आमी करता बेगीन. तो कॉज कळ्ळो तुमकां? वॉट इज द कॉज ऑफ द ना फायर? तशें कांय म्हाका कांय